हॅलो नमस्कार. स्वाती चॅनलार तुमकां स्वागत आसा. खरें म्हळ्यार ह्या चॅनलार हांव मोतीचें काम दाखयता चडशें, पूण आज हांव फादर्स डे निमित्तान म्हाजे बाबा हेजी थोडीच म्हायती दिता. बाबा म्हणल्यार एक वटवृक्ष. आपूण वतन रावन आमकां सावली दिवपाचें काम बाबा करतात. 1963-64 तेन्ना बायलो हावजवायफ, बाबा सगळे भायले काम करताले. कोणें तरी वॉट्सॅपार म्हाका हॅपी फादर्स डे म्हणून आमच्या मोबायलार मॅसेज आयली आनी म्हाका बाबाची खूब याद येवन रडपाक आयलें. गळो सुद्दां बंद कसो जालो. हांव ल्हान आसतना बाबा म्हाजे परदेशाक आसताले आनी आमी जॉयंट फॅमिलीन रावतालीं. हांव म्हाजे दोगूय व्हडले भाव आई फाटल्यान आसतालीं. बाबा परत इंडिया आयल्या उपरांत नवीन घरान रावपाक आयलीं. बाबा म्हाजो शांत स्वभावाचो, खूब कश्ट करणारो, आमचे कडेन मात खूब कठोर वागतालो. म्हाजे भाव आई फाटल्यान चड आसताले. बाबा कठोर वागतालो म्हणून आमकां आज बरी शिस्त लागली. बाबा भांगराचें काम करता म्हणून बाबाक सगळे गांवांतले लोक वळखताले. तशेंच शेताचें काम आसता तेन्ना कामगारां बरोबर पावस वत तेंच्या बरोबर दीसभर रावतालो. आमकां मात केन्नाच कसलींच कामां करूंक दिवंक ना. बाजारांतलें सगळें हाड, भांगराचें काम कर, त्या भायर कोण कामाक आसा तेंच्या बरोबर राव. आमी खूब शिकप, नोकरी करप हें बाबाचें स्वप्न आसलें. दोनूय भाव बाबा फुड्यान वचनासले. कितें जाय तें आईक सांगताले. फक्त हांवूच बाबाक म्हाका हें जाय तें जाय म्हणून सांगतालीं. आई बाबाक म्हाका खेडेगांवांत लग्न करून दिवप हें केन्नाच आवडनासलें म्हणून बाबा म्हाका सदांच खूब शिकपाक सांगतालो. हांवें BSc केली. भावांनी म्हाजे दोगूय M.Com केलें. आई बाबाच्या मना सारकें जालें. 24 वर्साचेर म्हाजें लग्न जावन हांव शहरान आयलें. म्हाका शहर खूब आवडपाक लागलें. प्रत्येक सणाक बाबा सगळे तरेची मिठाई घेवन आमगेर येतालो. स्वता आईक मिठाई करूंक मदत करतालो. आमकां दिसता बाबा आमचे कडेन कठोर वागता, पूण बाबा आमचेर बरे संस्कार करता तें कळना. बाबा ही अशी व्यक्ती ठामपणे आमकां जगपाक शिकयता. बाबा ही अशी व्यक्ती आसता ती आमच्या जगपाक शिकयता. बाबा गेलो की आमकां किंमत कळटा बाबाची. बाबा हो देवा पेक्षा खूब देवा भशेनूच आसता. आईचो आदार हो बाबाच आसता. बाबाचेर मनानसान प्रेम करा. म्हातारपणान तांकां आदार दियात. आईची माया आनी बाबाचे खूब कश्ट हेतूनच आमी व्हडलीं जाल्लीं आसतात.